नमस्कार, हांव सरिता. सरिताज कोण रेसिपीन तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. आज आमी करुया इसवणाच्या तकलेचें हुमण. ही हांवें इसवणाची तकली घेतल्या बोडकी. ताजे हांवें अशे बारीक कुडके करून घेतल्या. उदकान हांवें धुवन घेतल्या आनी ताका थोडें मीठ लायलां. मीठ लावन आमकां अर्द वर अशेंच दवरपाक जाय. मागीर आमी हुमणांक घालता आसतना परत एकदां आमकां बरें उदकान धुवन घेवपाक जाय. बोडकाचें हुमण करता ताका तिकलें म्हणटात. हें मातशें आमट तीक जावपाक जाय. ताच्या खातीर हांवें एक वळ्याची सोय घेतल्या, म्हळ्यार अर्दो नाल्ल. तातूंत हांव घालतां अर्दो चमचो हळदीची पावडर, देड चमचो घालता सुकी कोथमीर, देड चमचो घालता मिरचीची पावडर. सदां तुमी मिरचीची पावडर घालता, ताज्या पेक्षा मातशी चड मिरचीची पावडर घालपाक जाय. आमटाण घालता थोडी वाटपाक, थोडोसो कांदो घालता वाटपाक, स मिरयाचे कण घालता. हातून उदक घालून बारीक वांटून घेवपाक जाय. हुमण शिजत घालुया, फोडणेंक घालुया. ताज्या खातीर कायल हांवें गॅसार तापत दवरल्या. तातूंत हांवें एक चमचो तेल घातलां. तेल तापलें तशें तातूंत हांव कांदो घालतां. हो हांवें एक कांदो बारीक शिनून घेतला. कांदो आमकां बरो तळसून घेवपाक जाय. गॅसाची फ्लेम हांवें मिडियम दवरल्या. कांदो करपपाक दिवपाक जायना. पळयात, कांदो तळसून जालो. तातूंत हांव ग्रायंड केल्या ती मिरसांग घालतां. थोडें उदक घालतां. उदक घालता आसतना तुमकां जितलें दाट पातळ जाय त्या प्रमाणे घालात. धवळून घेवया, मिक्स करून घेवया. हुमणांक पयलीं खतखतो येवपाक दिवपाक जाय, ताका लागून गॅसाची फ्लेम मोठी केल्या. बोडकाचें हुमण मातशें दाट करपाक जाय, चड पातळ करपाक जायना. आतां हुमणांक बरो खतखतो येवपाक लागलो. गॅसाची फ्लेम हांव लो करतां. आतां आमकां हातून नुस्तें घालपाक जाय. आमी बोडकां उजरोवन दवरल्यां तीं घालपाक जाय. नुस्तें हातून हांवें घालून घेतलें. तातूंत हांव दोन सोलां घालतां. घालुया चवी पुरतें मीठ. आतां लो गॅसाचेर 3 ते 4 मिनटां आमकां शिजोवन घेवपाक जाय. नुस्तें बरें शिजपाक जाय. 2-3 मिनटां हांवें शिजोवन घेतलें. नुस्तें तातूंतलें बरें वेवस्थीत शिजलां. कलर खूब मस्त आयला, खूब रुचीक जालां, टेस्टी जालां. इसवणाचें तकलेचें हुमण, बोडकाचें हुमण, बोडकाचें तिकलें खूब रुचीक लागता, टेस्टी लागता. तुमी नक्की करात. म्हाजी रेसिपी आवडली जाल्यार लायक करात, शेअर करात, तशेंच म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात. परत मेळुया अशीच एक रेसिपी घेवन. तो पर्यंत मस्त खायात, स्वस्थ रावात. देव बरें करूं.